नायक एक समाजसेवक आणि बरेच कितें जाता ते कार्य करपी. म्हाका एकूच सांगा, तुम्ही पळया आता रोड कसो दिसता, रस्तो कसो दिसता. हो रस्तो जो जाला हेका फक्त कारण कितें जाणा, तुम्ही रिपोर्टर एक कृष्णा आणि एक आमगेलो संजय बाब, तुमच्या शिवाय हे कामां जायना. व्हडल्यान कितकेय बॉब मारूं पूण तुमी मेन आसता. प्रेसवाले जे कोणाक न भिता जेन्ना अश्यो एडवर्टायजी घालतात हेज्यो खऱ्यो ज्यो गरजेच्यो, ह्या खातीर तुमकां पयलीं मान दिता हांव आनी फुडलें स्टार्ट करता. हो जो रोड जाला ह्या रोडार कितलेशेच लोक पडले पूण पात्रांव कोण सांगनाशिल्ले. पूण जेन्ना आमी तुमकां आपोवन जेन्ना हेजेर घातलें, टीव्हीच्या मिडियाचेर येयले, लोकांच्या फेसबुकाचेर येयले, तेन्ना पात्रांव कोण तरी सांगलां आसतलें की हें अशें चल्लां म्हणून. हें काम जें आसा रोडाचें जालां हें काम चलतालें मडकय. पूण पात्रांवान म्हाका दिसता हें आमचें वाचून हें पळोवन इमिजिएटली तांकां हांगा आपयलें आनी हवेलीच्यान काम चालू केलें. म्हणून सगळ्यांत पयलीं धन्यवाद दिता हांव पात्रांवाक, आमच्या रवी नायकाक, फोंडेच्या आमदाराक आनी मिनिस्टराक. कारण तेकाय लोकांची काळजी आसा. काळजी ना अशी ना, फक्त इतकें की तेजे कानार घालपा जाय बाबा हें अशें घडलां, तो रोखडेच काम करता. हो आमचो अनुभव आसा. म्हणून हांव पात्रांवाक थँक्यू म्हणटा आमच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन आनी अख्ख्या लोकांचे जे कोण ह्या वतीन येता वयता ह्या सगळ्यांच्या लोकांचे आशिर्वाद हे पात्रांवाक मेळटले. कारण हें बरें काम. बाकीचें काम खूब करून धांवता पूण असलें काम करिनात. हांव देवा कडेन मागता की सांखळ्या कडेन हो जो सांखळे आसा म्हागेलो, ह्या सांखळ्या कडेन मागता की रवी नायकाचें आरोग्य, आयुश्य, तेजी फॅमिलीचें सगळ्यांचें बरें दवर आनी अशेंच तांकां काम करपाची ताकद दी. आमी तांचे फाटल्यान सदांच आसतले हें तुमकां सांगता. तशेंच हें काम जालें, लोक फट्टलो मोडटलो तेजे नंतर हॉस्पिटलां पावतलो. लोक जेन्ना पडोन जेन्ना हॉस्पिटलां पावता तेन्ना थंय ती सुविधा आसपाक जाय, पूण थंय ती सुविधा ना. म्हणून म्हाजे कडेन पात्रांवा कडेन रिक्वेस्ट आसा जे की हें धपक्याक काम केलें हांगसरलें रोडाचें, अशेंच काम आयडी हॉस्पिटलांत करात, जिल्हा हॉस्पिटलांत करात. कारण थंय तर बारीक बारीक कितें गोश्टी जाता त्यो लोकांक कळना. लोक जो डॉक्टर आसात तिवूय अनुभवी आसना, तांकां पणजे धाडटात नाल्यार मडगांव धाडटात. म्हणून म्हाजी एक पात्रांवाक रिक्वेस्ट आसा की थंय जिल्हा हॉस्पिटलांत चलात तुमी, तितून कितें सुविधा आसा ती लोकांक कशी रिस्पॉन्स दिता हें तुमी स्वता वचून पळयात. आमी आसा, तुमी स्वता वचून पळयात थंय बाबा कितें फॅसिलिटी आसा आनी कितें ना त्यो, तेन्नाच हें काम जातलें. आनी हें तुमचे शिवाय पात्रांव कोण काम करूं शकना हें तुमी लक्षांत दवरात. व्हडल्या कोणेन कितें सांगो हांव अशें करतलो तशें करतलो ना, एका रवी नायकूच जिंदाबाद जाय. कारण फोंड्यांचो डेव्हलप जाला हो रवी नायकानूच केला. हेजे 10 वर्सां पयलीं आनी कोण तरी येवन गेलो, 5 वर्सां कांय जालें ना. म्हणून रवी नायका लोक फोंड्यान निवडून कितें हाडटा ह्या खातीर, कारण ते वखदाचे पाळ. जर ताका कितें सांगत जाल्यार ते पाळ लिस्टा काडून हें व्हर आनी धरून लाय म्हणून, आनी तो मनीस बरो जाता. म्हणून हांव रवी नायका कडेन मागता जिल्हा हॉस्पिटलांत जसो तुमी हो रोड एका धपक्याक चालू केलो तसो जिल्हा हॉस्पिटलांत तुवें लक्ष घालचें आनी लोकांची सेवा करची. हें म्हाजे तुजे कडेन मागणें आसा. देव बरें करूं.